Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्या बाबा बिडीनो आयच्या शुभ वर्तमानात जेजू आपल्या शिसांक 12 शिसांक पदवी दिता देव चार काडूक आनी सगळे भाशेचो पिडा रोग बरो करूंक. आयज मोगाच्या बाबा बिडीनो ह्या जेजूच्या नावान हांव तुजे पासप मागणी करता. तुझे दोळे दाप आनी ह्या दिसाक हे घोडेक तुका कसली पेकोणी जाय ती जेजूक सांग. कित्याक तुझे पिडे परस तुजो देव व्हडतो. He is greater than your sickness. And He can touch you and He can heal you because ताचे लागीं सगळी पदवी आसा, बळ आसा, शक्ती आसा. आनी तोच म्हणटा आपल्या उतरांत, तर हांव तुजी भलायकी तुका परती दितलो आनी तुजे घावे हांव पेखयतलो. ह्या वेळार मोगळा जेजू ह्या भावाक हे भयणीक तुज्या हातान घालता. ताच्या जिवितांत आसलेली कसली पिडा ती तुज्या हातान घालता आनी तुजे लागीं सगळें घडटा. कित्याक आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तूं थोट्याक, कुड्ड्याक, मोन्याक, भेऱ्याक सगळ्याक तुवें बरें केलें जेजू. मेलोल्यांक पासून उठयलें. ह्या वेळार जेजू ह्या भावाची हे भयणीची काकलूत कर. आनी कसली पिडा ह्या भावाक भयणीक आसा जाल्यार तुज्या पवित्र नांवान, तुजे पवित्र सक्तेन तुजो हात ह्या भावाक भयणीक लाय. ह्या भावाची भयणीची तकली तरी बरी ना. मायग्रेन जाल्ली आसा. तकलेचे केंस जोडटात. नर्व्स सारकी नात. जेजू मोगळा तुजो पवित्र हात ह्या भावाचे तकलेक व भयणीचे तकलेक तूं लाय म्हूण तुजे लागीं मागता आनी ताका पेखय. तकलेंत कसली दुयेंस जाल्लें आसा, ट्युमर जाल्लो आसा वा आनी कितेंय जाल्लें आसा भितर तकल्यांत, जेजू मोगळा ह्या भावाक हे भयणीक तुजो हात लावून तूं पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगळा ह्या भावाक भयणीक ताच्या दोळ्यांत प्रॉब्लेम आसा. दोळे दुखतात, फूल पडलेलें आसा, ऑपरेशन आसा. ताच्या दोळ्यांक तूं हात लाय म्हूण तुजे लागीं मागता आनी ताचे दोळे पेखय जेजू. जेजू मोगळा ह्या भावाचे भयणीचे कान तरी बरे ना. ताका सारकें आयकोंक येना. कान दुखतात. कानांतल्यान कितें व्हांवता. ह्या वेळार जेजू ताच्या कानाक तूं हात लाय आनी ताच्या कानांत कसलेंय दुयेंस आसा जाल्यार तें तूं पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगळा ह्या भावाक भयणीक नाकाचे प्रॉब्लेम आसा. नाकांत दुयेंस आसा. नाकाचे हाड वाडटा. सायनस जाल्ले आसा. जेजू मोगळा ह्या बाबाक भयणीक तुजो पवित्र
सोक्तेवून तूं हात लाय जेजू, ताच्यानी हुस्कार तरी सारको घेवंक जायना जेजू. ह्या वेळार जेजू तूं ताका पवित्र हात लाय. जेजू मोगाळा ह्या भावाच्या भयणीचे मुखामळ, ह्या मुखामळाक जाय ते तरेचे पिंपल्स येता, तूं आनी कितें शिबां पडलेली आसा, तूं आनी कितें तूं ताच्या मुखामळाक जाल्लें आसा फेसाक, जाल्यार जेजू ह्या वेळार ते सगळे तुज्या पवित्र रोगतान तूं धुवन नितळ कर म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगाळा ह्या भावाच्या भयणीच्या तोंडांत भितर जावं ताचे दांत फुट्टात, जिबेक कितें तरी जाल्लें आसा, कसलेंय ताच्या तोंडांत भितर दुयेंस आसा, वो आल्सर जाता तोंडांत भितर, जेजू ह्या वेळार ताच्या तोंडाक तूं हात लाय, ताच्या जिबेक हात लाय जेजू. ह्या भावाचे भयणीचे गळो तरी दुखता, कितें जेवता तें गळ्या लागींच उत्ता कशें दिसता, थायरॉयड जाल्लें आसा गळ्यांत, सूज येयलोली आसा गळ्याक, थायरॉयडाचो कॅन्सर जाल्लो आसा, जाल्यार ह्या वेळार जेजू तुज्या रोगतान, तुजे सुक्तेन तूं ह्या भावाक, हे भयणीक, ताचो गळ्याक तूं हात लाय जेजू, आनी सगळे तरेच्यो पिडा ताच्या गळ्यांत आसलेल्यो पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगाळा ह्या भावाचे हात बुजां तुज्या हातान घालता हांव, तशेंच भयणीचे हात आनीक बुजां तुज्या हातान घालता हांव. सगल्या हातीची बोटांक तूं पेखोवणी दी, आख्ख्या साथीक जेजूक तांच्या पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. कसली पिडा आसा, फ्रॅक्चर्ड आसा, वो हात दुखता, बुजां दुखतात, जेजू ह्या वेळार तुजे पवित्र सुक्तेन तूं पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. हालेलुया. जीसस, जीसस, टच, टच, टच. जेजू मोगाळा ह्या भावाचे भयणीचे काळीज बरें ना, काळजाक ब्लॉक आसात, काळजाक बुराक आसा, काळजाचें कसलेंय दुयेंस आसा जेजू, ह्या वेळार जेजू तूं तें तुज्या पवित्र रोगतान पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. हांगासर आसलेली भयणीक जरी हड्ड्यांत गूंट येयलोले आसा, हड्ड्याक ताच्या कॅन्सर कितें जाल्लो आसा, जाल्यार जेजू तूं ह्या वेळार ताच्या हड्ड्याक तूं हात लाय जेजू, आनीक ताका, हे भयणीक, हे दुयेंसांतली तूं पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगाळा ह्या भावाचे भयणीचो फाटीचो कोणो तरी दुखता, बसूंक जायना, न्हिदूंक जायना सारकें, जायते फावटी त्रास जातात. जेजू ह्या वेळार ह्या भावाचे भयणीच्या फाटीच्या कोण्याक तूं हात लाय आनी तो पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू, जेजू मोगाळा ह्या भावाचे भयणीचे लांगसांक तूं हात लाय जेजू, पेखोवणी तूं फावो कोर म्हूण मागता. किडन्यो आसात जेजू, ताच्या किडन्याक तूं हात लाय जेजू, आनी किडनेंत कसलेंय दुयेंस आसा, फातोर जाल्यात वा आनी कितें जाल्लें आसा, जाल्यार जेजू तूं पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगाळा ह्या भावाच्या भयणीच्या पोटांत कितें जाल्लें आसा, चिरोवन सारकी जायना, वो जायते पोटांत दुखता, जेजू ह्या वेळार सगळे ताच्या पोटांत कितेंय आसा जाल्यार जेजू तो तुजो पवित्र हात लाय जेजू, आनी पेखय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगाळा खिरीत भाशेन
ह्या बाबाचे लिव्हर भयणीचे लिव्हर तुझ्या हातान घालता ते तू पिकोय म्हूण तुजे लागीं मागता. जेसू मोगाळा ह्या बाबाचे पांय आनी भयणीचे पांय तुज्या हातान घालता. सकल जावन वयर पासून ह्या बाबाचे आनी भयणीचे पांय तुज्या हातान घालता. कसलेंय कितें दुयेंस आसा पांयाक, कितेंय तरी तांकां फ्रॅक्चर जाल्लो आसा पांयाक, वो कसलेंय दुसरें दुयेंस आसा जेजू ह्या वेळार तुजो पवित्र हात तांच्या पांयाक लाय जेजू आनी तांकां पेकोय म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू. जेजू मोगाळा हे बाबाक भयणीक भुरगे रचोन येवंक जाय, रचोन येना जावंक ताका प्रॉब्लेम आसा जाल्यार जेजू ते तूं सुटावें कर जेजू. आनीक तांकां भुरग्याचें देणें मेळटा ते भाशेन ताच्या सांद्यांक तूं हात लाय म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू. हे भयणीक तरी शिस्त जाल्लो आसा वरीस जाल्यार जेजू तूं तांकां पिकोय आनी सगळे तांचे कुडीचे सांदे जेजू एक एक कुडीचो सांदो तूं पिकोय म्हूण तुजे लागीं मागता. Jesus, thank you Lord, hallelujah, thank you Jesus, praise you Jesus. एक एक कुडीचो सांदो जेजू तुज्या हातान घालता तांकां तूं पिकोय